अवीन खऱ्यांनीच एक बरें काम केलें जितून अवेरनेस म्हणजे खरो अवेरनेस कितें तो गोंयकारांक कळ्ळो. म्हाका एकूच उलोवपाचें आसा, हे आमचे भुरगे गोंयकार भुरगे यूथ हे दुर्दैवान तांकां देवान कसली तरी कमतरता म्हणजे दोळ्यांनी तांकां दिसती पडना. तसल्यांनी ती गोंयच्या सायबा कडेन तशेंच आमच्या म्हादेवाच्या पांया कडेन आपले शॉप चलयतात. अशें आयकूंक आयलें की लोक खंय तांकां हांगा येवन फटयतात, तेंचे पयशे लुबाडपाचे प्रयत्न करता बिकॉज दे कांट सी, तांकां कांय दिसती पडना. माझे म्हणणे इतकेच आसूं, ते कोणूय आसतले लोक, हिंदू क्रिश्चन मुस्लीम कोणूय आसूं, देवाच्या पांया कडेन तरी येवन तेंच्यांनी ह्या देवाच्या भुरग्यां कडेन फकाणां करपाची न्हू. सारकें. आयज अवीन जे पिक्चर आमकां दाखयला म्हणजे अपंग, आमी हांकां म्हणूंक शकना की बाबा कांय पळोवंक शकना म्हणून कांय करूंक शकना. आयज तेंच्यांनी प्रूव केलें की तांकां सुद्दां सगळे भाशेचे बिझनेस करपाचो प्रोत्साहन अवी सारखे युट्यूबर्स, तुमच्या सारखे मिडियाज आणि आमच्या सारखे थोडे लोक आसा ते येवन दितात आणि त्या प्रमाणे तांच्यांनी आपलो धंदो चलयलो. सो हांव हात जोडून मागता, जितके बी तुमचे व्ह्युअर्स आसतले, म्हाका पळोवपी ह्या चॅनलाचे जितके व्ह्युअर्स आसतले सगळ्याचे, सिटी न्यूजाचेर आसतले, आउट ऑफ बॉक्साचेर आसतले, तुमच्या मस्तीखोराचेर आसतले आणि अजून कितके तरी मिडिया हो आमचो व्हिडिओ शेअर करतले, त्यांचे व्ह्युअर्स प्लीज, एक्सपोजन आसा गोंयच्या सायबाक लोकांच्या दर्शना खातीर दवरलेलो आसा, तेजें दर्शन घेवचें. तशेंच आमचें म्हादेवाचें देवूळ आसा, म्हादेवाचेंय दर्शन घेवचें. आनी ही जी आमची भुरगीं आसा, आमचीच भुरगीं, गोंयची भुरगीं, तेंच्यांनी जो आपलो बारीकसो धंदो हांगा जो बसयलेलो आसा, त्या धंद्याक तांकां येवन मदत करची आनी जाता तितके तेंच्या कडल्यान ते हांगा खूब कितें कितें विकता. हांव तुमकां दाखोवंक शकता. हे टॉवेल्स आसा, तेज्या उपरांत अजून गोंयच्या सायबाची तुमकां हें गावतली की चेन्स आसा, तेज्या उपरांत मॅरी क्रिसमस म्हणून अजून कितें आसा, मागीर परफ्युम्स आसा. हांगा तुमी पळयतले जाल्यार धूप आसा, अगरबत्तीज आसा, परफ्युम्स, बेडशीट्स आसा. आयज म्हणजे घरान ज्यो वस्ती आमकां जाय, देव कार्य करतलो जाल्यार पयलीं हांव हिंदू, देव कार्य करतलो जाल्यार म्हाका अगरबत्ती लागता आनी धूप लागता. ह्यो दोनूय गजाली आसात. सगळेच जाण आमी जेवल्या उपरांत हात धुता आनी पुसता, तर पुसच्या खातीर हांगा टॉवेल्स आसा. हांव म्हणटा कितें, मार्केटान ह्यो गजाली सगळ्यो गावता, पण त्योच गजाली जर आमी ह्या भुरग्यां कडल्यान घेतलो तर त्यांचो आत्मविश्वास कितको वाडटलो, हेजो जर आमी बारीकसो जर देखावो सुद्दां घेतलो न्हू, देखावो, तर आमकां कळटलें की आमचे भुरगे हे स्वयंपूर्ण आसा. आमचो स्टेटीचो सीएम ऑनरेबल प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत सदांच आपल्या खंयच्याय एका स्पिचीन एक गोष्टीचे उल्लेख करता, स्वयंपूर्ण गोंय. आयज हो व्हिडिओ तुम्ही दोतोर सावंता पर्यंत सुद्दां पावपाक जाय, जो आमचो चीफ मिनिस्टर आहा, तसोच मोदी पर्यंत सुद्दां हो व्हिडिओ वचपाक जाय. कारण ह्या ज्या मेहनती भुरग्यांक सरकाराच्या मदतीची तितकीच गरज आसा जितकी आमच्या गोंयकारांची आणि ह्या व्ह्युअर्सांची मदतीची आसा. शैलेश बाब, एक आनीक प्रश्न, अवीक तुम्ही हेजो कितलो हें करूंक शकता? पळय, जो आयज हे जे भुरग्यांक म्हाज्या पर्यंत सुद्दां जर हाडपी तर तो अवी आसा. आयज हेज्या सारक्या भुरग्यांची गरज आसा गोंयांत. मिडियार येवन बोवाळूच घातलो म्हणून जायना. लोकांची जी एक्च्युअल परिस्थिती आसा ती कितें आसा, ते सफर कशे करतात, तेंचो जो पोटाचो डेलीचो जो येणो जाणो आसा तो कसो आसा, हें सुद्दां लोकां पर्यंत पावोवपाक तितकेच गरजेचें आसा. हें सरकारा पर्यंत पावपाचें तितकेच गरजेचें आसा. आयज हांव अवीक आनी बाय, तुजें नांव नोकळो? अंकिता, क्यूट गर्ल, ह्या दोनी भुरग्यांक खऱ्यांनीच वालोर दिता. आणि हांव मागता हेंच्या कडेन अशेच जे गोंयकार आसतले जे आपल्या पांयार उबे रावता आसतले, आयज तांकां आमी अपंग म्हणूंक जायना. नाव दे बिकम अ बिझनेसमॅन. तांकां बिझनेसमॅन आमीच करपाक जाय. सारकें. आयज तुम्ही पळयतले अडानी, अडानी आसा, मागीर अंबानी आसा, हांकां बिझनेसमॅन कोणी केल्या? आमी केल्या. तर आमच्या ह्या भुरग्यांक सुद्दां तो दर्जो आनी तो स्टेटस आमी दिवंक जाय. सो म्हाजें एकूच मागणें आसा, अवी कडेन बी तुमचे जे बी व्ह्युअर्स आसतले हेंच्यांनी सगळ्यांनी हांगा येवनी आनी ह्या भुरग्यां कडल्यान हें सामान घेवनी. सुरवात हांव म्हाज्या कडल्यान करता. ओके.
हांवें आत्तां म्हटलें हांव हिंदू, म्हाका अगरबत्ती आनी धूप हो लागता हो आयज ह्या भुरग्यां कडल्यान हांव सुरवात करतां आनी हांव सगळ्यां कडेन मागतां तुमी तितक्याच क्वॉन्टिटीन हेंचें सामान घेवचें आनी हेंकां मदत करची. सर हे तुमकां हांव खरोच आवय सांगूंक सोदतां की हांव मातसो फुडें अवी सरांनी आनी आमचे बाय आहा पळय तेंचे कडेन मी उलोवंक सोदतां मातशें. बाय मातशें अशें यो. अवी कितें म्हणूंक सोदतात तुमी जे लोकांक दाखयलां, तुमी दाखयता म्हटल्यार आमी सिटी न्यूज गोवयले, आउट ऑफ बॉक्स गोवयले आनी बाकी चॅनल येवन हो विशय जो आहा पळय तो लोकां फुडें मांडला. आतां तुमी कितें अपील करूंक सोदतात लोकां कडेन? कितें आसा जाणा, हांवें फर्स्ट टायम एक अशें सिच्युएशन पळयलां. आजकाल तुमकां तर खबरूच आसा, आमचे जे यूथ आसा तांकां दोळे, कान, नाक, पांय सगळें आसा, पूण घरा कडेन बसून आवय बापाच्या कुस्तार जगतात. पूण हेंकां पळोवन हांव खूद एक मोटिवेट जाल्लो आसा. हांव खूद मोटिवेट जाता की अशेंय भुरगे आसता हार्डवर्कींग काय म्हणून. हांव न्हू तुमकां सगळ्यांक न्हू अपील करूंक सोदता न्हू, तुमी मॅक्झिमम प्रमाणांत येयात. असल्या भुरग्यांक जे आमचे गोंयकार यूथ आमचो बिझनस करूंक सोदता, व्हडलो न्हू धाकटो, जाल्यार तुमी फुडें सरून तेंची कितें मदत करची. पयशे दिवचे न्हू, तेंचे सामान इकते घेवचें, हें इतलेंच हांव तुमचे कडल्यान न्हू रिक्वेस्ट करूंक सोदता. काय लोक येतात हांगासर तांकां फटयतात. अरे ऑफकोर्स रिसंटली एक असो इन्सिडेंट अशें दिसना की दोळे आसून ते गुड्डे म्हणून. आतां कितें म्हणटलो, एवरीबडी हॅव देयर ओन ओपिनियन. आतां टू बी ऑनेस्ट, दोळे आसून ते आंधळे पळोवंक वचत जाल्यार आतां तुमी तर वचोन तेंचे बाबडे आंधळ्यांचे बाबडे तांकां डिसेबल आहात तेंचे तुमी तर वस्तू फारयतात आनी तेच व्हरून तुमच्या देवळाक पेटयता, जाल्यार खंय तरी तो देव पासून म्हणटलो अरे चोरून हाडून पेटयता. कितें म्हणपाचें असले लोकांक? असले लोकांक उलोवन अर्थ ना. आमचे कडेन एकूच वर्ड हा फॉर दीस टायप ऑफ पीपल, गॉड ब्लेस यू. होच काबार. बाय तूं कितें म्हणूंक सोदता? एक सिंपल हांव बी म्हणपाक सोदतां, म्हाका जाल्यार पयलीं अशें दिसतालें की म्हाजीच लायफ न्हू सगळ्यान डिफिकल्ट आसा म्हणून, कित्याक की म्हाका आवय बापूय ना, कळ्ळें न्हू तुमकां. आनी हेंकां पळोवन म्हाका बी अशें दिसता की आमच्या भाशेन जितलीं बी भुरगीं आहा तितल्यांनी फुडें सरचें म्हणून आनी आपणाच्या आवय बापायक असोच सपोर्ट करचो म्हणून, आनी त्या भायर हेंकां बी सपोर्ट करपाचें तुमी सगळ्यांनी. अभी थँक्यू तुमकां. तुम्ही जे एफर्ट्स ते तुमचे लायले हेंच्या फाटल्यान आनी यू आर द फर्स्ट पर्सन टू बी ऑन द फ्लोर टू सपोर्ट दीस. सो आमी आतां पळोवया एडवोकेट शैलेश बाब कितें कितें घेता तें. हांवें फक्त आतां पायनॅपल ब्रँड कशी दिसता, पायनॅपल फ्लेवर, पायनॅपल आहा तेजी एक अगरबत्ती पुडो घेतला. तेच्या उपरांत असलो एक धूप घेतला, धूप आनी गाये शेणाचो धूप. आमी पळयता, आमी जेन्ना ल्हान आसलेले पळय तेन्ना आमी शेणाचे जमनीर न्हिदताले, तेन्ना आमकां दुयेंसां जायनासली, कारण गायच्या शेणान जितके मेडिसीन आसा पळय तितके ह्या आर्टिफिशियल मेडिसिनांनी मेळना. सो आयज शेण तर मेळना, शेणाचो धूप गावला. जळोवन म्हाका एक्सपिरियन्स घेवपाचो आसा. हो एक धूप घेतला आनी अगरबत्ती घेतला. हांवेंय सुरवात केल्या आनी हांव मागतां जशें लिया आमच्या गोंयकारांनी मदत केल्ली तशीच ह्या म्हाज्या भुरग्यांक सुद्दां तेंच्यांनी येवन मदत करची. हांव पयशे म्हणना, आर्थीक मदत म्हणिना, हें सामान तेंच्या कडल्यान विकत घेवचें. सारकें तें घातला मरे, धूप घातला. अभी मातसो आतां आमचे फुडें शैलेश बाब येयलो, तेंच्यांनी अशी एक मेसेज दिली आहा. तुमी हेजे बद्दल कितें सांगूंक सोदता शैलेश बाबा बद्दल? हांव शैलेश बाबाक पयलो म्हणूंक सोदता थँक्यू सो मच की तुमी टायम काडून इतलो तुमचो बिजी शेड्युलांतल्यान तुमी टायम काडून फुडें सरले, ऑल बिकॉज ऑफ दीस लवींग किड्स. थँक्यू सो मच म्हणूंक सोदता. जशें तुमी फुडें सरल्यात, तुमी दुसऱ्यांकूय मोटिवेट करता. हांव परत एकदां तुमकां थँक्यू म्हणूंक सोदता आनी गॉड ब्लेस यू म्हणूंक सोदता. अशेंच फुडें सरा. थँक्यू सो मच, थँक्यू सो मच. पळोवंक शकतले हिंगा लोक येवंक लागले.